हांव महेंद्र शिरोडकर. आणि ह्या मंडपाचे सटीच्या मंडप म्हणटा हेका, पण ह्या मंडपाचें नांव कितें? हो म्हणटा जो आतां आमी आसात तो तारी मंडप, जे आमी कोंकणीन हाका तारी माटो म्हणटात. हो व्हडल्या भटांतलो एक प्रमुख असो माटो. व्हडल्या भटांतले सगळ्यांत चड गडे हे ह्या तारी माटवान आसात. तारी मंडपाक तारी मंडप अशें कित्याक म्हणटात? कशें आसा पयलीं जे कोण हांगा हें करताले, म्हणजे पुजा करताले आनी कितें करताले, तेंच्या आडनांवा वेल्यान आनी कितें ती एक वळख. म्हणजे हांगा तिनी जे माटो आसात, हो तारी माटो म्हणजे कुशीनच आनीक दोन आसात. एक दम्यो माटो आसा, त्याच बरोबर बाबरे माटो आसा. म्हणजे त्या त्या मंडपांतले जे कोण देवकार्य करपी मनीस आशिल्ले त्यांच्या वेल्यान ही नांवां ह्या माटवांक पडिल्लीं. तर हांगचो जो पयलींचो हे जो आशिल्लो ताका आमी जल्मी म्हणुया, जल्मी हो तारी आशिल्लो, तारी माटो. नमन आसा आयज इंत्रुजाचें, म्हटल्यार नमनांक आयज हांगा कितें वैशिश्ट जाता? खरें म्हणजे सगळ्या देवळांनी, सगळ्या पांचय माटवांनी सेम हें आसता, सगळे रिच्युअल्स जी आसात ती सेम आसतात. इंत्रुजाचो हो आयजचो दुसरो दीस खरें पळय, पूण औपचारीक रित्या इंत्रुजाची सुरवात जी आसा किंवा धार्मीक विधी जी आसा ते दुसऱ्या दिसाच्यान सुरू जातात. पयले दीस थंय फक्त तयारीचो एक आढावो घेवपाक असो आसता, जाका आमी फट्या सुवारी म्हणटात. त्या दीस बेड्या वाजप सारकें आसा काय ना आनी कितें अशें सगळे सारकें वाजयतात काय ना हेची एक तयारी खंय पर्यंत पावल्या हे पळोवप आढावो आसता. आनी उपचारीक जे हें आसा ते इंत्रुजाचे ते दुसऱ्या दिसाच्यान म्हणजे सत्री फुलोवप, जे बाकीचे सगळ्या माटवांचे सारकेंच आयज तारया माटवांनी जे आसा ते सुवारी वादन जातलें आनी त्या नंतर देवीची सत्री जी आसा ती सत्री आमी फुलयतले आनीक रितसर ह्या इंत्रुजाच्या उत्सवाची सुरवात करतले. ह्या मंडपाची सत्री 3 पावलां फाटीं वता अशें म्हणटा, भायर काडून देवळांतल्यान, म्हटल्यार तशें कित्याक जाता? तेजें हें पळोवंक वचत जाल्यार आमचो इंत्रुजाचो बॅकग्रावंड खंयच्यान सुरवात जाली अशें आसा. पयलीं डोंगरी गांव आनीक इंत्रूज हें एकाच माटवान जे धाकट्या भटान जाका आज मंडप म्हणटात, थंयच्यान इंत्रूज सुरू जालें. म्हणजे थंयच सगळे डोंगरेकार जे आसा इंत्रूज मनयताले. त्या नंतर मागीर कितें जालें की व्हडले भाट जे आसा ते व्हडल्या भाटांतले लोक सगळे चडशे होडेकार आनी धाकट्या भाटांतले जे आसात ते दोंगराकार. म्हणजे दोंगरा वेल्यान काम करून येता म्हणल्यार तांकां सदांच उशीर जातालो आनीक इंत्रुजा खातीर जेन्ना वताले मनोवपाक तेन्ना व्हडले भाटकार आशिल्ले ते धाकट्या भाटान वताले. पूण त्या धाकट्या भाटकारां खातीर तांकां रावचें पडटालें, खूब हें करताले. म्हणटकीर मागीर एक सामंजस्यान एकामेका कडेन उलोवन की तुमी व्हडल्या भटांनी माटो सुरू करात अशें म्हणून ते हें जालें. आजुनूय कशें आसात ते 3 पावलां वतात ते धाकट्या भटान वतात. धाकट्या भटा कडल्यान त्या दिशेन आमी 3 पावलां घालतात. म्हणजे आजून सुद्दां आमचें जें कितें हें आसा, ओरिजीन जें आसा तें ओरिजीन जें आसा ताका आदर दिवपा खातीर म्हणून आमी त्या वाटेन पयलीं म्हणजे सुरवात जे कडेन जाली थंय वतात आनी मागीर थंयच्यान आमी परत येतात. म्हणजे हें सिंबॉलीक अशें हें आसा की 3 पावलां आमी ते आमच्या मुळाक आदर दिवपा खातीर दितात. आनी अशें म्हणटा की सगळ्या मंडपांनी पयलीं विष्णूची मुर्ती आशिल्ली म्हणून, तें खरें? सगळ्या मंडपांनी न्ही, पूण धाकट्या भटांचे जे एक मंडपान जे म्हणटात थंय विठ्ठलाची मुर्ती आशिल्ली. विठ्ठलाची? हय. सो ती मागीर तांच्यांनी देवीची कशी केली? हय, म्हणजे ती अजुनूय तशी हें कुशीन म्हणजे तेचें हें आसा तशें कळ्ळें न्ही, अधिश्ठान आसा तें तशें एकदम कुशीन काडून दवरली किंवा बदलली अशें ना तें. पूण ग्रामदेवी ही षष्ठी शांतादुर्गा आशिल्ल्या कारणान ग्रामदेवीच्याच वांगडा त्या देवळांचे जे कितें अडिश्टात्री दैवत आशिल्ले तेजी पुजा अर्चा अजुनूय सगळे कडेन चालू आसता. आनी वयर एक आसा, डोंगर माथा एक देवूळ आसा, तर त्या देवळान म्हणटा 5 कुंड आसा म्हणून. तर त्या देवळान 5 कुंड आसा जाल्यार हांगा सकयल मंडपा कशी जाली? ना, ते वयर जे दोंगरार म्हणजे आमच्या डोंगरीचे दोंगुल्लेर जे देवीचें स्थान आसा तें मूळ स्थान आसा. ते षष्ठी शांतादुर्गेचें मूळ स्थान हें वयर. आनीक हे जे आसात न्ही हे माटो म्हणजे कितें आमी बाकीच्या गांवांनी जशें म्हणटात की मांड आसात, म्हणजे घरा वांटून घातिल्ले आसात. ते 5 मांड आसात जे कडेन बाकीचे सगळे उत्सव जातात, धालो जातात आनी कितें जातात. आनी प्रत्येक देवूळ जें आसा ह्या देवळान
ती घरां जी आसात ती वांटून घातिल्ली आसात. म्हणजे कार्या मठांतली घरां जी आसात ती दुसरे कडेन ते सभासद नात. म्हणजे बाकीची अर्दी थोडीं घरां कार्या मठवान, थोडीं घरां बाबऱ्या मठवान, थोडीं घरां दम्याच्या मठवान, थोडीं घरां धाकट्या मठान 2 हे आसात ते देट्ट्यांतले थंय थोडीं घरां आनी थोडीं घरां मंटपान. अशें ती सगळे गांवांतले एकूण एक जे हावज होल्ड आसा, घर आसा ते प्रत्येक माटवान ते वांटून घातिल्ले आसा. तर त्या माटवाचे जे कोण सभासद आसात तो आपापल्या माटवान वचून हे सगळे धार्मीक कार्य आसात तेतून सहभागी जाता.